स्तोत्र 27:4 आनी हे म्हणटोचा बोडाय सांगोना म्हज्या जिवितान बदलप हाडूंक पावलें. खूब बदलप. कित्याक हांवें जायतीं वर्सां जालीं पळोवंक देव म्हजे पासत कितें कोत्ता तो, पूण हांव देवाक सुडीक नासली. देवा विशीं वचोंक सारकें न्हय तुका कितें जाय आनी गरज त्या पासत. आनी त्याचे विशीं बेश्टींच वचोंक तो कोण तो जाणो जावन आनी ताचें मुखामोल सोदूंक जाय न्हय ताचे हात. आनी जर आमी ताचें मुखामोल सोदीत ताचे हात सदांच उक्ते आसतले. पूण जर तूं फकत ताचे हात सोदशी तर जाल्यार ताका तो अपमान कसो जातलो. एक वस्त जी हांवें देवा थंय मागल्या आनी ती हांव मागता एक वस्त जी प्राथमीक आसा. एक वस्त जी सगल्याकीन चड म्हत्वाची. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागता, ही एकूच म्हजी आच्छा सगल्या जिवितान सर्वेस्पराच्या घरांत हांव म्हज्या तिकान सर्वेस्पराची घटसाण चाकून बगूंक ताचें घट आनी सुंदर सोबिताय ताच्या मंदिराचेर दोळे रावोंक आनी पूर्णतायेन लांब आसा हांव तुका राजा जेकोबांतलें वाचून दाखयता. एक वस्त हांव मागता आनी तिचे सुदीक आसतली की म्हज्या पूर्ण जिवितान तुज्या सांगाता जिवंक आनी तुजी सुंदरताय वाखाणूंक. एकूच वस्त. आतां तूं जाणा ही एक ल्हानशी काणी, पूण जेन्ना देवानशी म्हाका धरलें हें घेवन हांव तुमकां सांगता तेन्ना पासून प्रवाचन करी तेन्ना मिनिस्ट्री म्हजी आसली. पूण हांव कित्यानूच खुशी नासली, हांव निराशी आसली. आनी म्हजे कडेन जाता तितल्या सेमिनाराचे पद्दत सोदतालीं आनी देंवचाराक बोबो मारतालीं आनी तोरी देंवचाराक म्हजेर पडली आसली. आनी हांव चड उपकारी की देव आमचे थंय सोंसणीकाय घेता आनी आमकां शिकोवंक प्रयत्न कोत्ता की आमी वाडून गिन्यानाची जावंक. आनी तूं जाणा की देवान फकत म्हाका शिकयलें की हांव एक बायलें रूप आसलीं, खोल नासली. गरज आसली हांवें खोलायक वचोंक. हांव खरेपणी कुडीनूच जियेतालीं, फकत म्हाका जाय तें चिंता दिसता. आनी तूं जाणा खोलायेन वचोन आसली खरेंच सोदूंक खोलायची सोयरीगत. देवा सवे कितल्या जाणांक देवाक सवे खोलायची सोयरीगत जाय. तुका जाय ताच्या मुखार तुवें वचोंक जाय आनी तुका दिसता ताच्या मुखार. तूं जाणा फकत तूं मागणें कोत्ताना तुका देव दिसना हाचो अर्थ न्हय तो ना म्हूण. आमी देवाच्या उतराक पात येवंक शिकोवंक जाय आनी खरेपणी देंवचाराक परत्याक पत्ते दिवंक जाय. जेन्ना तूं म्हणटा वय देव दिसना तो ना तूं म्हूण तूं फटकिरो. ताचें सोट उतर. बरें, देवा थंय म्हजो वेल सारोंक कोश्टवतालीं. दुसऱ्या परी म्हाका ताची सोजमणी मेलो ना जाली. म्हाका जाय आसलें तुमी आयकता तें निरोप म्हाका जाय आसलें. घरा वच आनी तोच वत कर. न्हिदोंक वच, उठोंक जायना. वाज येता कितें करचें तें सोजमना हें सगलें. तूं जाणा त्योच वस्तू ज्यो सगल्यो सोंसतात. आनी देव शेकी म्हज्या काळजान उलयलो आनी हांव सत सांगता ताणें म्हाका मुलय पळय तें तूं कितें कोत्ताय तें तुज्यान कोरी नेजो आनी जिवे उरोंक जर तूं पयलें शिकोना म्हाका कसो प्राप्त करूंक. आनी खरेपणी सत मानता की हांव आसपाची न्हय, म्हाका दिसना हांव कुडीन जिवें उरपाची म्हूण. कित्याक म्हज्यान तुका सांगूं येता की कोणीय बरें करूंक चिंता ताचो देंवचार दुस्वास कोत्ता म्हूण. कोणाकय क्रिस्तांव जतच तो कारकेट घालून येवकार दिना, पूण तुवें मनान दवरूंक जाय की तुका ताचेकीन ओदीक शक्ती आसा. लूक 10:19 म्हणटा पोलेयात चोरोप आनी विंचूं आनी दुस्मानाची सगळी पदवी पोयांत हॉलांत मोस्तूंक हांवें तुमकां अधिकार दिला. तुका वायटशें जायचें ना, तुका कांय वायट जायशें दिसना. तुजे कडेन देंवचारा परस ओदीक शक्ती आसा कित्याक देव तुजे बाजूक आसा. आमेन. कितलीं जाणां जाणत. आनी हें म्हत्वाचें उतर स्तोत्रां 27:4 म्हाका चड म्हत्वाचें आसलें कित्याक जेन्ना कितें गरजेचें म्हणचें ताचे विने तुज्यान जियोंक जायना. म्हणटच देवान म्हाका एक उदाहरण शिकयलें. म्हज्या एका अंकलाक पेसमेकर बसयलो आनी हांव नकलो आसता पेसमेकर कशें चलतात पूण तेन्ना ताका चार्ज करूंक जाय आसलो. म्हणटच एक दीस हांवें म्हज्या आंटीक आनी अंकलाक फोन केलो. म्हटलें तुमी जेवणाक भायर येतात, बील हांव फारीक कोत्ता. म्हज्या आंटीन म्हणलें ना वचोन येजो ताका पेसमेकर चार्ज करूंक जाय. हांवें म्हणलें ओ तें ताच्यान उपरांत करूं येता. हांव सोजमोंक ना तें ताच्यान उपरांत करूं येता.
वय तिका अपमान जालो तिने म्हणलें ना तशें करूंक जायना तो मरतलो. आनी खरी पण देव म्हजे लागीं उलोवंक लागलो सो म्हाका पयलो घाली नाय तर आनी सगल्या वन म्हजी पयली वळख करी नाय तर म्हाका तुज्या वेलान पयलो घाल. म्हाका एक चड गरजेची वस्त म्हूण मानून घेना तर तूं त्या मनशा परी जातोले जाच्या मॅशिनाक चार्ज करूंक ना. म्हज्यान तुका इतलें सांगूं येता की जर तूं शोक्तीन चार्ज जायना तर शोक्तीन म्हणजे केन्नाय म्हाका हांगा एक दिवो हाडूंक दिसता आसोंक एक शोक्ती दिवपी वायर पूण तो प्लग घालूंक ना आनी तुजो म्हणटच तोच बीत कोत्ता न्ही कितें सजमो ना कितें जाता तें बल्ब आसा दुसरो बल्ब घालता तोरी चलोना कितें जालां तो प्लग भितर घालूंक ना. जायतोच लोक असोच प्लग जायनात वा सुरवातेकूच कांय लोक केदांच प्लग हाडनात ती सारकें आसा तें आयकना ती सारकें शिकोनात. आनी हांव तुमकां सांगता की देवा थंय एक सोयरीगत कायदे आनी नेम पाळपाचेर आटावंक ना म्हूण आनी तूं आमकां शिस्त आसोंक जाय आनी आमकां मार्गदर्शनाची गरज. पूण म्हाका दिसता आनीक जायतोच लोक देवा सांगाता आनीकूय वेळ सारपाचो ती त्या वेळार आनीक कसलेय कामान गुंतलेली नासली तर तूं कितें कोत्ताय ताची म्हाका पर्वा ना. म्हाका एका रुमान वच आनी देवा सांगाता वेळ सार हास रोड संगीत वाजय वाच उन्ना मार न्हिदूंक वच म्हाका पडोंक ना कितें तर वेळ सार खेरीतूच दवर थोडो वेळ ताका भेटोवपाची संवय घाल. आमेन. हांव खोशी जावची ना जर हांव देवा वांगडा वेळ सारिना तर म्हाका शांती आसची ना जर हांव वेळ सारिना तर देवा वांगडा म्हजें काजारी जिवीत बरें जावचें ना जर हांव देवा वांगडा वेळ सारिना. ही मिनिस्ट्री कचरो जातली जर हांव देवा वांगडा वेळ सारिना तर हांव निराशी जातलें हांव थकतलीं म्हाका नेमपण जातलें सगळेंच आगोट जातलें म्हाका सगळ्याकूच त्रास आसतले. आनी जर हांव फकत देवाक म्हज्या वेलान पयलो दवरीत जाल्यार हें जातलें सगळें सारकें जातलें. देव म्हजी झुजां झुजतलो. आमेन. तर देवान आपल्या पासत कितें करूंक सांगलें हांव तुमकां खर म्हूण सांगुना पूण म्हाका ताणें सांगलें. ताणें म्हणलें म्हाका नाका तुवें म्हजे कडेन आनीक एक वस्त मागलेली. कसली वस्त जाका वस्त म्हणटात पळय ती म्हाका नाका तुवें ती मागलेली हांवें तुका परवानगी दिल्या बगर. आनी हें खरेंच 6 म्हयने तगले. देवा कडेन वस्तू मागोंक सारकें न्हय म्हूण न्हय पूण म्हाका एक प्रश्न आसलो. म्हज्यो वस्तू पोत्यो आसल्यो आनी पयलीं देवाचें रास सोडिनासलें हांव देवाच्यो सवलतो मागतालीं. तुका सवलत्यो मेवना तुका राज ना जाल्यार पयलें देवाचें राज आनी ताचें प्रामाणीकपण आपणाय आनी ह्यो सगळ्यो वस्तू तुका मेवतल्यो. तूं देवा फाटल्यान वच आनी वस्तू तुजे फाटल्यान येतल्यो. म्हजें तुका आतां सांगो येता आनी तूं म्हजें आयक. तूं देवाचें भुरगें देवाक ताच्या भुरग्याचेर आशिर्वाद जाय. देवाक आमचे कडेन कितें आसा ताची पर्वा ना जर आमच्यान तें दवरून ताका पयलो दवरूं येता. पूण हांव तुमकां हेंय सांगता की चडसो लोक ना जाच्यान करूं येता. कित्याक ज्यो वस्तू देव आमकां दिता आमी इतलीं कामान गुंतलेलीं आसा ताची काळजी घेवंक की आमी मातूय वेळ मेवना देवाक आमच्या जिवितान पयलो दवरूंक. इतली व्हडली मिनिस्ट्री चलोवंक जाय तो कसो करचो पडटा. पूण हांव तुमकां एक सांगता आनी हांव बोडाय उलोयना हांवें सोंसलां माफ कर हांवें सोंसलां हांवें जायतें सोंसलां. आनी म्हाका तुमकां एक सांगूंक जाय म्हाका स्वताची शीस्त राखोंक त्रास जायना उठून देवा सांगाता हांव वेळ सारतां. हांव बेगीन न्हिदोंक वेता देखून हांव बेगीन उठ्ठां. केन्नाय 2-3 उठ्ठोच हांव चिंतता कशी जातली म्हजो वेळ उठपाचो जातोच म्हाका देवा बरोबर वेळ सारूंक मेवतलो. म्हाका म्हजें जिवीत देवा बरोबर आवडटा कित्याक हेर सगळें म्हज्या जिवितान आसा ती ताची बुन्याद जावन आसा. तें तुका ना तर तुका बुन्यादूच ना. बरें जॉयस तूं तें वेळ घेवन कितें कोत्ता वेगवेगळ्यो वस्तू तूं न्हय हांव वाचतां हांव बायबल वाचतां मागीर खोटेक दिसांक हांव बायबल वाचिना आनी हांव म्हणजे म्हजे लागीं एक घंटेसो दिसता म्हजे लागीं पुस्तकां आसात. हांव देवाक चिटी बरयतां म्हाका बरें जर्नल दवरूंक बरें आवडटा. हांव म्हजे सगळे आदल्या दिसा घडल्यो वस्तू बरयतां आनी ताका दिनवासता आनी केन्नाय हांव म्हजे लागीं जाता तितलें चिंतता. आनी तुजो न्हय हांव फकत हें कोत्तां
कित्याक हांव जाणो तूं कांय जाणां नकळत स्वताचें कितें करचें तें जेन्ना तूं वेळ देवा सांगाता सारता. म्हणटच हांव तुमकां सांगना करूंक त्यो वस्तू हांव कोत्ता त्यो, पूण हांव तुमकां फकत कोलीत कोत्ता की व्हडल्यो वस्तू जावपाक गरज ना म्हूण. सो तुका खरेंच सकाळची आगोडाय आसा? कामाक आसतना जेवणाचो वेळ घे आनी मेजार बसून सगळ्यां लागीं गजाली करिनाका. खंयसरी वच, तुजें जेवण जेव, थोडें वाचप कर, भोंवोंक वच, देवा लागीं उलय. देवा म्हाका तुजी गरज. आमी नकळां आमकां कितली देवाची गरज ती. तूं जाणा हांव निराशी आसतना हांव मागणें करी. म्हाका गमो सारकें सगळेंच वेळ निराशें आसा. तो प्रस्न हांव निराशी आसली म्हाका खबर नासली. म्हाका दिसो वस्तू म्हज्या ताब्यांत आसात. आनी हांव तोच वीत करीत देवान म्हजी ह्यो वचून सुफल करूंक. हांव एक चुचुऱ्यांचो घोंडोल आसली. हांव प्रकाश म्हणितल्या मनशा परी आसली चिंताली ताचेर सर्वे वायट आयला म्हूण निराशी कुड्डी गरीब. कोण पूण सजमत कितें उलोयता पळय तें. तुमी जाणात तुमी उमेदीन वतली. तुमी म्हणटले सकाळीं देवा सांगाता वेळ सादतली आनी हांव दिनवासतलीं. आनी जशें हांगा बसलेलीं आसा तुमी कांय जाणां न्हिदोंक वेतलीं. कांय चिंतली ओ म्हज्या माय. म्हणजे देंवन सार तुका त्रास कोत्तलो. तुवें 2 मिनटाक बाथरुमान वचचें पडटलें. मूर्ख फोन वाजूंक लागतलो. आनी केन्ना उगडास येवंक ना तसल्यो सगळ्यो वस्तू तूं चिंतूंक लागतलें. पूण ह्या वेळार चिंतलें. तर हांव तुमकां सत सांगता. तर आतां पळय मामा तुमकां सांगतली. तुवें म्हणोंक जाय देंवचारां हांव सोडपाक ना. पोरवाना ही संवय जावंक म्हाका कितलो वेळ लागतलो पळय तो. देव म्हज्या वेळार पळयलो आसतलो. आनी हांव तुमकां सत सांगता जरी म्हज्यान फकत 30 सेकंड देवा सांगाता सकाळीं सारूंक जातलें तर हांव देवा लागीं उलय नासतना घरांत भायर सरपाची न्हय. म्हणजे म्हाका तें शाणेपण न्हय. म्हणजे तुज्यान इतलें पूण म्हणूं येता देवा म्हाका आदार दी. आयज म्हाका जिवें दवर. पूण आमी चड कामान गुंतल्यात. बरें सकाळीं आमी असल्या लागसारपणा सगळे आडकल्यो आसात त्या विशीं उलोवल्या. हांवें म्हजें निरोपाचो एकूय प्रवाचन करूंक ना. हांव नकळो खंय आसा. बरें आतां पळयात. तर एक वस्त हांवें देवा लागीं मागल्या जाच्या फाटल्यान हांव वयताली. तर देव म्हाका एकाच वस्तू वयर विचार करतले तितल्याय मेनाक 2 पावटी हांव म्हणोंक सुरू करतली बरें देवा म्हाका जाय. बरें कांय न्हय जो म्हाका तूंच जाय तूंच. जशें हांव कितें मागूंक तोच वीत कोत्ताली तेन्ना म्हज्या ताल्यान एक निश्टाचो कांटो शिकल्या परी दिसतलो. आनी मागीर हांव फकत म्हणटाली बरें. मागीर म्हाका थावें जावंक लागलें की देव म्हाका म्हज्या काळजान आसात त्यो आवड्यो दितालो म्हूण. ज्यो हांवें तोंडान मागूंक पासून नासल्यो. स्तोत्र 30 आनी 7 सर्वेस्परा सवे आसून सगलो तुजो संतोश तुजें कालीज आशेता तितलें तो तुका दितलो. आमेन. सर्वेस्पर लागीं हांव एकूच मागता की एकूच म्हजी आशा सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत म्हजें ठिकाण करून वचपांत थंय आपल्या मातवांत म्हज्या आखंडाच्या दिसा तो म्हाका अस्त्र दितलो. भितर आपल्या तोंबून म्हाका लिपयतलो. खडपाचेर म्हाका उखलून दवरतलो. आतां म्हाजो वेडो घातलोल्या शोतून तो म्हजी तकली उंच करतलो. आनी ताचे तोंबूर जैता आनंदाचो यत्न पेटयतलो. हालेलुया. केन्ना जेन्ना एक वस्त दुसरे खंयचे वस्तूकीन म्हत्वाची जातली की तो आसा म्हूण म्हज्यान मनान येतलें. मोइसेस देवाचें आसो म्हत्वाचें म्हूण जाणो आसलो. ताणें म्हणलें बरें देवा. ताणें म्हणलें हांव कसो सांगतलो तुमकां तांकां म्हाका धाडला म्हूण. ताणें म्हणलें हांव तुजे बरोबर वेतलो. मोइसेस म्हणलें बरें तूं वेताय तर म्हाका धाडिनाका. म्हाका हांवें येवन तुमकां सगळें पळोवंक नाका. जर देव हांगा ना जाल्यार म्हाका ह्या जबाबदारीचो फुडो करूंक नाका. आमच्या जिवितांत देव आसूंकच जाय. देवा बद्दल तुका जाणो जावंक गरज ना. तुवें फकत देवाक वळखूंक जाय.
तुका खंयच्याय पोरण्या भावार्थान तो मेलोंक ना. स्वता तुजी सोयरीकूच ताचे बरोबर जाय. हांव परवा करिना तुजी माय वो शामाय कितें जाणो ती, वो तुजो घोव कितें जाणो, वो प्रवचन कर कितें जाणो तें, तूं कितें जाणोय. सो मनीस भोव व्हरत्या देवा शेरोना येता. पिराद म्हणजे जियेता आनी रावता न्हय, आयतारा सकाळीं भेट दिता तो. सो मनीस भोव व्हरत्या देवा शेरोना येता. तो सोरपर्वत देवाच्या सावलेक बिराद घेता. ताचे शक्ती विरुद्ध दुस्मानाच्यान रावोन येजो. एक आत्मीक झूज अशें आयकोंक म्हाका दिसता. त्यो म्हजी झुजां झुजतलो, हांव ताचे वांगडा आसतलीं आनी तो म्हजी झुजां झुजतलो. हें तुका आवडना? जशें एका बोरनेचेर धांपणें उक्तें जायना जातोच हांव ते देवाशी वेतां. प्रश्न ना, ताणें तें उकोडलें. पोले फकत देवा सांगता राव, फकत ताचो मोग कर. हांव तुका सांगना केदांच प्रश्न आसचो ना, पूण त्या विशीं सगळेंच आबालार जायनाका. सो देवाच्यान सुटोवे करी नेजो तुज्यान नेजो. स्तोत्रा 31:20. मुनीस लोचांडान मांडटा तेन्ना तुज्या गोपान तांकां लिपोवन आसरो दिताय. जिबो विडावीड कोत्ता तेन्ना तुज्या तोंबून तांकां राखून दवरताय. म्हणजे जेन्ना तूं स्वताक देवा सवय लिपयता, लोक तुजे विशीं वायट उलयता, ताचो पासून तुजे परिणाम जावचो ना. देव तुका त्या वायट पातकी उतरां जी उलयतात तांतलो साल्वार करतलो. म्हजे विरुद्ध कसलेच हात्याराक येस मेवचो ना. तो जीत जे म्हजे आड नीट करता, हांव ती सारकी न्हय म्हूण दाखयतलो. चला देवाक व्हडल्यान उलो मारात. बरें, आतां आयकात. कित्याक कांय लोक देवाशी दुसऱ्या परस लागीं. चिरून कांय लोक देवाशी दुसऱ्या परस लागीं आसा. तांकां एक पवित्रायेची बानपास आसा, ती खरींच देवाक वखोतात. तांचे देवा मोदें कसलो स्वताचो बानपास आसलेल्या परी, तूं जाणय. ती आपलो इश्ट कसो उलयतात. कित्याक थोडींच आनी सगळींच न्हय देवाक आवडीचे आसात. त्यो अमक्यांच मनशांक मान दिता काय. ग्रांथ आनी अनुभव आमकां शिकयता की आमी आनी न्हय देव ताच्या सांगाता आमचो लागसारपणाचो पावंडो थारायतात. एका मिनिटाक जेजूच्या उलोवया. ताणें 70 जाणांक जोडयान भायर धाडलोले सेवा करूंक, प्रवचन करूंक, देंवचार काडूंक. 70 शीस 70. आनी उपरांत 12 जाणांक ताणें विचून काडले आनीकूय लागशिल्ले जावच्याक. त्या 12तले तेग आसले पेद्रू, जेकब आनी जुआंव. तांकां ताणें खेरीतूच परिस्थितीक दवरलेले. अशें दिसता की तो तांचेर आनीकूय विस्वास दवरतालो. तो अदीक थीर आसले, आनीकूय जानवायचे. आनी मागीर ह्या 3 मोदें एकलो आसलो, जुआंव. ह्या वेळार दोर एकल्या ह्या रुमान देवाशी तांकां जाय तितले लागीं आसात. हांवें तुका सांगलें आवडचें ना. ह्या वेळार दोर मनीस हांगा, दोर मनीस टीव्हीचेर पळयता. म्हणजे सुरी तुका बिलकूल खबर ना जाल्यार खबरूच ना. देवा सवय स्वताचे सोयरीगती विशीं जे घडयेक शक्य आसा. म्हज्या जिवितान एक काल आसलो जेन्ना हांव नकलो आसलें. हें शक्य आसा. तर जर तूं नकलो हें शक्य आसा म्हूण तुमकां एक फुकट पास दितात. पूण आतां तुमच्यान आनीक ज्ञानार्पण दाखोवन येजो. पूण जर आमी जाणो बायबल कितें म्हणटा तें, जाल्यार आमी दोर एकल्यान ह्या रुमान जी टीव्ही पळयतात, संवसाराक खंयसरूय आसल्यार, ह्या वेळार आमकां जाय तितली आमी लागशिल्लीं आसात. आनी म्हाका एक सांगूंक जाय, आयच्या समाजान सगळ्याकीन व्हडलो प्रश्न आसा तो ह्यो: लोकांक जबाबदारी घेवंक नाका.
आनी आमी जबाबदारी घेवंक जाय आमचे चालीन देवा सोवे, कित्याक देव मनशा मदें वेगळोसार करिना. देवाच्यो बासण्यो कोण मागता ताका आसात. हांव तुजे मुखार जिवीत मरण दवरता. जिवीत विचून काड तुका आनी तुजे पिनकेक जियोंक. आनीक थोड्यो वस्तू हांव उपरांत सोंपयतां. मारयेनी माता ही कानिजा न्हय. जेजू भितर सरलो. मारिया रोखडेंच ताच्या पांयाशी येवन बसका घेता. माता काम चालूच दवरता. माता चावता. ते मारयेचेर रागार जाता. वय हांवेंच मुझे सगळें काम करूंक जाय. माता माता तुका जायत्याच वस्तूची दास्ती आसा. मारयेन एक वस्त विचून काडल्या ती गरजेची. उमकोच वेळ काम करपाचो. उमकोच वेळ मागण्याचो. फाल्यां आमी मुखेली वस्तू वयर उलोवचें. आमी तोलपा वयर उलोवंक जाय. आमी कांय मुखेली वस्तूची परत मांडावळ करून निंदा ना. तूं फकत कांय मुखेली वस्तूची मांडावळ कोत्तेलें. कांय वस्तूच्यो फलाटींनी तूं भायर उडोवंक जाय. अकस्मात तुका गमन येतलें तुका देवा पासत बरो आनी जायतोच वेल आसा म्हूण. आमेन. तुमी जायतीं जाणां वस्तू कोत्तात तुमकांच खबर ना कित्याक. तुका ते आवडना, तुका दुस्वास आसा, ते तुका निराशी कोत्ता तरी तूं कोत्ता. हाचे वयर एका मिनिटाक नियाल कर. बायबलीन लागसारपणाचे दर्जे स्पश्टपणी पळयतात. ते 70 ते 12 ते 3 तो 1. हेंच आमी मोइसेसा सवे पळयतात तो 10 मानामेंत हाडूंक गेलो तेन्ना. देवान म्हणलें लोकांक पवित्र कर आनी 3 दिसांनी हांव येतलो आनी म्हाका जाय तुवें तांकां पर्वताच्या ताला काडलोले. पूण पर्वता भोंवतणी तुवें दुरीग घालूंक जाय. तांकां ताका हात लावंक दिनाका, कित्याक जर तांणी हात लायल्यार ती मोत्तेलीं. तर सगळ्या लोकांच्यान फकत पर्वताच्या ताला येवंक जातलें. तांचे ताका हात पासून लावंक जायनासलें, कित्याक देव ते पर्वताचेर येवंक आसलो जंय देव आसा ते पवित्र. आनी ती आजुनूय गिन्यान बरोंक नासली. कितें स्थितीन तांणी देवाचे पवित्रतायेक हात लायिल्लो तर ती खरेंच मरपाची. आतां देवाक आर्गां आमकां आतां जेजूच्या रोगता उदेशी लागीं हाडल्यान. तूं मरचें ना जर तूं देवा बरोबर वेल सारिना तर. पूण तुका ती लागसारपणाची सोयरीगत मेवची ना जी तुज्यान प्राप्त करूं येता. हांव तुका सांगची पर्यान ना. तुज्यान हांव उलयतां तें करी नेजो. आनी तरी हांव सोत मानता तूं स्वर्गार वेतेलें म्हूण. जर तूं खरेंच सोत मानताय की जेजू आमचो सोडवणदार म्हूण, तूं देवाचे कृपेर भावार दवरताय तूं जाणा आमच्या पातकांक लागून मेलो. हांव सोत मानता की तुज्यान आजुनूय वचो येता. म्हणजे तुज्यान एक पातकी जिवीत सारी नेजो निमिता दिवन. पूण हांव फकत उलयतां ती खबर तूं जाणूय म्हणजे तूं एक बरें मनीस. तूं बँक चोरिना वो वस्तू चोरिना. तूं जाणूय लोकांक जिविशे मारिना. तूं जाणूय. पूण तूं अशेंच म्हणटा म्हज्यान फकत करी नेजो. बोय हांव तुका सांगता हांव तुका स्वर्गार पळयता पूण तूं निराशी जातलें हांगा आसतना. म्हणजे खरेंच निराशी. आनी देवान तुका दवरलां तें जायतेंच जिवीत तुका चुकतलें. कित्याक ताच्यान ल्हान भुरग्यांक शक्ती दिवंक जायना. तुका आवडचें ना तुज्यान 3 वर्साच्या पोराक तुवें मोटराच्यो चाव्यो दिल्यो जाल्यार. आनी देव मोगाक लागोन न्हय तो आमकां वस्तू दिवचो ना. आमी जानवायेन वाडोंक ना तर आमचे लागीं घडोना तर देवान त्या लोकांक पर्वताच्या ताला सरशिल्ले पयस दवरूंक ना तांचो मोग नासलो म्हूण आनी मोइसेसाचो ओदीक कोत्तालो म्हूण ताका नाका आसलें ती जोख्म जाली. ते म्हणटाय वय कित्याक तांच्या लागीं येवंक जावचें ना. बरें तुवें थोडे हांवसर सुटकेचे भागांतले वाचल्यार 3च न्ही जेन्ना मोइसेस बेगी परत येवंक ना तांणी भांगाराचो पाडकुलो करून ताची पुजा केली. पूण देवान 70 आनी 5 जाणांक वयर पर्वतार वचोंक दिल्लें. 70 वर दिल. ते दादले जे नेमलेले आनी मोइसेस आनी जोशुआ तांकां वयर वचोंक मेवलें. तांणी खरेंच देवाची स्पश्टीकरण केलें. पूण मागीर देवान म्हणलें फकत मोइसेस वयर येवं येता वयर. तर हांव फकत विचारता हांगा कोण आसा जाल्यार जो वयर वचोंक सोदता.
तुज्यान पर्वता थाल अशी रावो येता दुर्गा बायल्यान चड उमेज आसची ना. तुज्यान भांगाराच्या पाटकुल्याक नमस्कार करूं येता आनी पयशे तो जायतोच लोक अजुनूय तेंच कोत्ता. कोडयेक तूं म्हणपी पासून बरें हांव जाणो म्हाका तें करूंक नाका. म्हाका आनीक मुखार वचोंक जाय. वय म्हाका देवाशी वचोंक जाय. तूं वयर वेता तें 70रांतलें एक जावं येता. ताणें देवाचें रूप पासून पळयलें. म्हाका वेल ना हें सगळें ग्रांथ वाचूंक पूण तांणी पळयलां तें सोरेंच बरें जातलें. तांणी म्हटलां ते पांय निल्या खोडपाचेर आसलेल्या परी आसले आनी हांव नकलें तें खरेंच बरें आसतलें पूण हांव चिंता म्हाका दिसता हांगाच रावतलें. कोणाक गरज आनी मुखार वचोंक. पूण देव त्या पर्वतार आयलो आनी मोइसेस त्या कुबान गेलो आनी तो देवा लागीं उलयलो. तो मनीस आपल्या इश्टा लागीं उलयता तसो. कोणाक वयर वचोंक जाय. आतां उगडास तर देव आमकां रावता थाऱ्यार घालूंक कितलेशे लागसार पर आमकां ताचें सवें जाय पळय तें. जितली आमी देवाशी लागीं येतात तितलें आमचें जिवीत पुरें जातलें. हांव सोत मानता तुका शिकोवन खोशी कोत्तेली म्हूण. लेट गॉड फायट युअर बॅटल्स. जॉयस मेयर मिनिस्ट्रीजान तुमकां कितली म्हत्वाची ही तुमकां खबर आसची ना. आमी तुमचे आभारी आनी आमचे इश्ट आनी वांगड्याक आमी देव बरें करून म्हणटाव. ह्या वर्ल्ड वायड मिनिस्ट्रीजांक आदार दिलो म्हूण सांगाताक आमी बुकेलांक जेवण दिताव, गरिबांक न्हेसोन दिताव आनी वेगवेगळ्या देशांत इव्हँजल परगटाव. आमकां मेळात वो भेट दियात jmmindia.org. आयजूच तुमच्या मागण्यांची वनती घेवन आनी म्हायती घ्या आमच्या उपायां विशीं. पळय जॉयस आयजचे कॉन्फरन्स शेड्यूल आनी आमकां सांगात दियात वांगडी जावन जेजू क्रिस्ताचो मोग संवसारान परगट करूं.